सुरुवातीक सगळी उबी रावया. गायन घेवया 824 पेज 12. संकोष्टानी सोता तुका उसक्या कोंदीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळे कोडेन सोता तुका दिसा फांदोडू देताना काळजांतले उद्गार सोता आयच्या दिसाचे सरपोसो तुका दोन्या ते भेटोयता संकोष्टानी सोता तुका उसक्या कोंदीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळे कोडे सोता तुका. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला दिनवसनेचे मारियानो आनी रिता पाचेको आयज आपलो काजराचो 29th वेडिंग एनिवर्सरी समारंभात. देवान तांचेर शुभाम आशिर्वाद घालूंक तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसांत आमी मागता. त्याच बरोबर कालसांसियो फ्रांसिस्को झेवियर पायस हाच्या आत्म्यांक ससनाचें सूख फावो कर म्हूण ह्या मिसांत मागता. सिनफरोजा फेर्नांडीस हे भयणीचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. मातियोस फेर्नांडीस आयज आपलो वाडदीस समारंभता. ह्या भावाचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. दुसरी भावां भयणां आयज आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. जाणें आपल्या पासत मागूंक लायला तांचोय उगडास करून ह्या मिसा बलिदानांत आमी मागता. अदीक करून पिडेंत आसलेल्यां पासत आमी मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या भावां भयणी पासत आमी मागता. जायते सीफेरर्स आयज गोंयां परतून आयल्यात. आमकां सांगलां बरे भशेन पावले म्हूण आनी देवाक दिनवासतात. आयज खरेच भशेन तांचेय पासत देवाक आमी दिनवासता आनी उरल्या तेय आमच्या गांवघरा बेगीनच पावूंक तांचेय पासत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सोर गोठीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तो सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. आसिरियेच्या राजान सगळ्या गांवचेर धाड घाली आनी सामारियेशी पावून 3 वर्सां तोय वेदो घालून रावलो. होशेयाचे राजवटकेच्या 9व्या वर्सा आसिरियेच्या राजान सामारिया जिखून घेतली आनी इस्रायलितांक आसिरियेक व्हेली. तांकां ताणें हाला गांवांत गोजांचे हाबोर नदीशी आनी मेदियानी लोकांच्या शारांनी दवरली. अशें घडलें कित्याक ज्या सर्वेस्परा देवान इस्रायलितांक इजिप्ताच्या देसांतली फारोवाच्या चपक्यांतली भायर काडलोली त्या देवाचेर तांणी पातक केल्ले. ज्या राष्ट्रांक इस्रायलितां खातीरूच सर्वेस्परान आपल्या देसांतली धांवडायलोली त्याच राष्ट्रांच्यो चाली रिती पाळून ती दुसऱ्या देवांक बोजूंक लागलोली. तोरूय प्रवाद्या वरवीं आनी देवाचें दर्शन घेतिल्ल्या सर्व ऋषी वरवीं सर्वेस्परान इस्रायलाक आनी जुदाक अशी एक शिटकावणी दिली. तुमच्यो खोट्यो वाटो सोडात आनी हांवूय तुमच्या पुर्वजांक म्हज्या सेवका प्रवाद्या वरवीं हुकूम घालून दिल्ले आख्खे समृती प्रमाणे म्हज्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. पूण ती आयकना जालीं. तांच्या पुर्वजांनी सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर भावात दवरूंक नासलो, पूण तांचे वोन ती ओदीक आपल्या वाद्याची जालीं. ताच्या कायद्यांचेर तांणी विसर घालो. तांच्या पुर्वजां कडेन ताणें केल्ल्या कराची तांणी बेपर्वा केली आनी तांकां शिटकावणी दिली ती ताणें मानून घेवंक ना. हाका लागून इस्रायलाचेर सर्वेस्पराचो राग एकदम पेटलो आनी आपणा सोरशिल्लो ताणें ताका पयस केलो. जुदाच्या कुळा भायर आनीक कोण उरलो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे बडोपकार. आमचो जबाब जातलो. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. सगळीं म्हणया. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. देवा, तुवें आमकां सोडून दिली, आमचे बोल मोडून उडयले. तुजो राग आमचेर पेटलो, पूण आतां परतून आमकां पाव. जबाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. तुवें भूंय कांपशी केल्ली आनी ती फाल्ली. आतां फुटी पडल्यात त्यो सारक्यो कर. ती पळय लोकता दोलता. तुजे पोरचेक तुवें बरीच दोगडायली. तकलेक चोडटा तसलो तुवें आमकां सोरो वांटून दिलोय. जबाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. देवा, खरेंच तुवें आमकां सारकी सोडून दिली. आमच्या फौजा बरोबर कित्याक म्हूण आतां तूं भायर सरोनाय. आमच्या हाल उपद्र्याच्या वेळा तूंच आमकां पाव. मनशाचो आदार म्हणल्यार कांयच न्हय. जबाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. देवाचें उतर जिवे आनी सुडसुडीत. ते ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता.
Sorvesporak soy, Sorvesporak soy, Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, Sorvesporak soy, Sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी नीत करिनाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना. कित्याक तुमी नीत करशात तेच तरेन तो तुमची नीत करतलो आनी तुमी जोगशात त्याच मापान तो तुमकां परत जोगतलो. तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत आसा तें कुसकूट तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिसती पडना. तुज्या दोळ्यांत एक पाटी आसतना तुज्या बाबाक तूं कसो म्हणटाय, राव तुज्या दोळ्यांतलें कुसकूट म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतलें कुसकूट काडूंक तुका निवळ दिसती पडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, जायते जाण इगो सोडटा आनी दुसऱ्या सॅक्ट आसात तातूंत जॉयन जातात. कारण इगोजेन हे अमकें क्रिस्तांव जिवीत सारकें ना. थोडे मिसाक वेतात, मागणें करतात, तांचें जिवीत बरें ना. थोड्यांक म्हणटले तो असलें घरा कडेन जिवीत येता आनी इगोजेन वेता. हे इगोजेन वचपाक, मिसाक वचपाक आमकां बरें दिसना. बाबा भयणीनो, कोमिनांव लेगून थोडे जाण घेवपाक सोदिना, पोन करतात. दुसरे इगोजेनी कोमिनांव दिना. दुसरे सॅक्ट्स आसात ते बिलिवर्स आनी दुसरे तातूंत कोमिनांव ना, तेतून कोणाक कोण पडना, थंय आमी वेता. भयणीनो, जरी तर आमी संबंदान जिवंक जाय जाल्यार आमकां एक इगोज आमची धर्माची आसा. अशी म्हणणी आसा इंग्लीश भाशेन, सर्च फॉर अ परफेक्ट चर्च and if you find it, join that church. But see that the moment you join, it ceases to be perfect. सोदून काड म्हणटा एक परफेक्ट सारकी सोपून इगोज. आनी जरी तो तुका मेवली जाल्यार तातूंत तूं भितर सर, ताका जॉयन जा. पूण उगडास दवर म्हणटात, जे मेरेन जे घोडये तूं भितर सरताय ती आनीक परफेक्ट उरना. भाव भयणीनो, आमचो धर्म आमच्या लोकांचेर ना, आमचे जण एकल्याचेर आसा. कित्याक आमी दुसऱ्यांची टिका करता. वी क्रिटिसायज अदर्स, वी कंडेम अदर्स. आनी जेजू म्हणटा क्रिटिसायज करिनाका, हॅव कन्सर्न टुवर्ड्स अदर्स. डू नॉट कंडेम अदर्स बट हॅव कंपॅशन टुवर्ड्स अदर्स. दुसऱ्यांची मोवाळाय दोयाळाय धर. असली इगोजेन जिवंक आमकां देवाची कृपा जाय. सगल्यांक मानून घेवंक. भायल्यान पडोवन आमी फॉर्मण मारता, नीत करता, पूण भितरल्यान ह्या मनशा सवे ती घोडी कित्याक घडल्या, कशी घडल्या आमी नकलो. त्या मनशाच्या मनान काळजान कितें आसा तें आमी नकळो, पूण फॉर्मण मारूंक आमी पयलीं. आयज फॉर्मण मारच्या आदीं जायतें चिंतुया, पाठींग घेवया आनी कितें बरें आसा मनशा सवे तें सोदून काडुया. मातसो वेळ काडुया, कित्याक आमी काडटा आमची जीब आनी लायता तायाक आनी कितेंय म्हणटा दुसऱ्या. नकलो आमी कितें म्हणटा आनी ताचो परिणाम कितें जाता. तर दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारच्या आदीं
दुसऱ्यांची तिका दुसऱ्यांची नीत करच्या आदी आमचीच नीत करून आमी कोसली ती पडोवन जेजू लागीं आमची असोगतायेक बोळ दिमोन ह्या मिसान कृपा मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C43 पेज 46. Cerunia sove amci calza dovorta sokani doksoram gele Jesu tuka betoita sokani doksoram gele Jesu tuka betoita Utkacha temya vori Amka tuja gerokta Korsace tuje bori Jesu mushatarona Tuje bori Jesu mushatarona मोच्या बाबांबुडीनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकाणणेचो योन मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची ओतोसकना शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोक्ती ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सोर कड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यांनी सस्नीक कोराचें रगत पातकाचें बोगसोरें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
भावार्थाचो गूढ पोरगोटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुमता. सौम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. सौम्या जेजू तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कालासांसियो फ्रांसिस्को झेवियर पायस ह्या संपलोल्या भावाच्या आत्म्यांक शांती दी, ताची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज दिनवासनीचे मीस भेटयला आपल्या काजराच्या दिसा समयार 29th वेडिंग एनिवर्सरी मारियानो आनी रिता पचेको तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आपलो वाडदीस समोरमता आयच्या दिसा सिम्फ्रोजा फर्नांडीस आनी मातेओस फर्नांडीस ह्या आमच्या भाव भयणांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई संगाती, तिच्या पती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. तुमी नीत करिनाका आनी देवूय तुमचो नीत करचो ना. आयच्या दिसा आमी कोणाची नीत चड करता ती पळोवया. आमच्या फॅमिलीच्या वांगड्याची, गोडेक आमच्या इश्टांची, गोडेक आमच्या शेजाऱ्यांची, गोडेक जंय आमी वावर करता थंय आमी गोडेक सदांच नीत करता, फॉर्मण मारता. आमी हें सोडून दुसऱ्यांक मोगान वेंगोवन आनी बऱ्या संबंदान जिवंक ह्या जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां सगल्यांक बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे
तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजे सोडटी आनी खास साडीना सांग पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाच्या जिवीत. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D5 पेज 49. Vartace dole amka tu di Jesu tu kapolun mogun amka zagoy Jesu Vartace dole amka tu di Jesu tu kapolun mogun amka zagoy Jesu Dista dovundo Dista damno soro Shoutał Jesu ciku Tace dziwy rogo Bawartace dole amka dudi Jesu tu kapolun mogun amka zagoy Jesu आत्मीक कोमण्याचो आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोवमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोडसुरोंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart, embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. दोयाळ बापा, तुज्या पुताच्या उमळी कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता
आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया E4 पेज 78. देवा कार्गा दिवया देवा दिन वासुया देवा कार्गा दिवया देवा दिन वासुया mój matuka mój powtuka ekat skoria dewa urpani be argadita tuji mogal